सच्चे गुरुवे निवारम आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्दी झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दीस पडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. Psalm 121 verse 6. दिसाचो सूर्यो तुका बाद करूंक शकचो ना. दिसाचो सूर्यो तुका बाद करूंक शकचो ना आनी रातचो चंद्रीम तुका त्रास दिवचो ना. दिसाचो सूर्यो तुका बाद करूंक शकचो ना. आयच्या रातीचो चंद्रुमी तुका त्रास दिवंक शकचो ना. Verse 7. सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पोर तुका राखतालो. सगळ्या वायटांतलो ह्या सकाळीच्या वेळा तो सर्वेस्पोर तो सोमी सडवंदार तुका राखतालो. तो तुजो जीव राखतालो. तो तुजो जीव राखतालो. एक घडी आमी दोळे धांपया. अर्घ दिव्या त्या सोम्याक ह्या सकाळीच्या वेळार अपूर्वाची बासुणी आज आमकां म्हणटा की दिसाचो सूर्यो तुका बाद करचो ना रातचो चंद्रीम तुका त्रास दिवचो ना. सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पोर तुका राखता. कित्याक तुजें नांव ताच्या हाताच्या ताळटाचें ताणें कांतयलां. ह्या सकाळी चड तुका उठोंक जायना जावं फ्रो. तुजी तकली जड आसा जावं फ्रो. इवन वाटिको प्रॉब्लम्स आसा जावं फ्रो. इवन कठीण अस्कत काही तुका भोगून आसा जावं फ्रो. तुज्या कुडी बोळनातल्या बरी तुका आसा जावं फ्रो. सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पो तुका राखून व्हरतलो. दिव्या अर्घा ताच्या बासोण्या खातीर ताच्या कृपे खातीर ताच्या पदवे खातीर कित्याक तो विस्वासी तो काकुळदार. सोम्या ह्या सकाळीच्या वेळा आज आमी तुका अर्घ दिता वाकणटा आनी दिनवासता. तुझ्या वर्त्या मोगा खातीर तुका आमी स्तुती करता. तुवें दिल्ल्या बासोण्या खातीर आमी तुका स्तुती करता. जे कितें बसयलाय ते तुजे आमच्या जिवितांत तूं करनासाय. कित्या बासोण्यो योग्य जाल्लो धनी तूं जावन आसाय. तुज्या भुरग्यांक तूं केदी सांडचें तसलो आनी सोडचें तसलो न्हय. त्या खातीर तुका आमी अर्घ दिता सोम्या. तुका आमी वाकणटा सोम्या. तुका आमी दिनवासता सोम्या. तुका आमी होगोळसिता सोम्या. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाच्या न्हू आज अपूर्बायन Psalm 121 verse 6 and 7 म्हणटा की
एक अपुर्बायची बासोणी पळया दिसचो सूर्यो तुका बात करचो ना आनी रस्तो संद्रीम तुका त्रास येवचो ना कित्याक सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पोर तुका राखतलो कित्याक सर्वेस्पोर तुका राखता ह्या सगळ्या दिसा तुजो देव तुका राखता जाल्यार त्या देवाक हांवें वळखुची गरज पळया ऐशा अपुर्बायचे शिकोवणे वेता आसतना एकडे आमचे दिश्ट कांसवे म्हज्या मुखाचेर देवाचे उतार म्हणटा की आमकां अपुर्बायन पळया मार्क चॅप्टर 1 वर्स 22 एकडे पळया 22 एकडे पळया आमी ताचे शिकोवणेक लोक विस्मीत जालो की त्या अधिकार आसल्या मनशा बरी तो तांकां शिकयतलो ताच्या शिकोवणेक जेजूच्या शिकोवणेक लोक विस्मीत जालो कित्याक म्हळ्यार अधिकाराच्या नांवान जेजू शिकयतलो कित्याक म्हळ्यार जेजू संपूर्ण अधिकार आसते जेजू आज आमच्या जिविताचे जेजूक मात्र अधिकार आसा ताका ते आकाश सकयल पृथ्वीच्या वयर जेजू नासरताच्या नांवा शिवाय तुका आनी म्हाका बरें करूं दुसरें नांव ना खंयची वस्तू ना खंयचें उलोवणें ना एकच नांव Acts of Apostles chapter 4 verse 12 दंडाच्या कृत्यान 4:12 अपुर्बायन म्हणटा जेजूच्या नांवाक सकत एकडे वाचया आमी कित्याक आमकां सडवण दिवंक शकतात तसले कित्याक आमकां सडवण दिवंक शकतात तसले आज तुज्या कुटां वैरेचें जाला तुज्या घराबे वैरेचें जाला हे सकाळीचो सगळो दीस मंगळ असो आशिर्वादांनी भराचें जाला खंयच्या मनशा द्वारे न्ही वस्तू द्वारे न्ही लिंब्या द्वारे न्ही खंयच्या तात्कालिक लोकांनी सांगला पितीसपणाच्या वस्तू द्वारे न्ही ओन्ली जेजू द्वारे त्या खातीर आमी सोम्याची साक्षीदार जावंक जाय हर एक दिसा ताची साक्षीदारा देवसाराची साक्षीदारा न्ही पातकाची न्ही वंदोण्याची न्ही वडण्याची न्ही अपुर्बायचो दीस तो हर एक दीस आमकां दिवन आसा म्हज्या मोगाचें न्हू ताचें रगत ताणें आमचें तें वारयलां ताणें आपलो मोग ताणें दाखयला हांव तुजो कितलो मोग करता कितलो मोग करता कितलो मोग करता एक घडीत म्हाका बरें उडास आसा हे भावान म्हाका सांगलें घडीत ब्रदर हांवें म्हज्या कजन भयणीक हे 5 लाख रुपया हेल्प केले कश्टाच्या वेळार आनी दीस असो आयलो की म्हज्या घरचेच्या वेळार तिका येवन म्हज्या घरा हेल्प कर म्हणल्यार तिका जावना कित्याक तिजो घोव पिडेस्त आसलो आनी त्या वेळार म्हाका कठीण राग येयलो आनी हांवें म्हणलें की त्या तुज्या गरजेच्या वेळार हांवें तुका 5 लाख दिला आज म्हज्या घरचेक तुका जस्ट एक हप्तो येवन म्हज्या घरा राव हेल्प कर म्हणल्यार तुका जायना की तोंडा येयलें उलयलें आनी सांगलें म्हाका एकच हप्त्यान म्हजे पयशे पाटी दी ब्रदर ताच्या एका हप्त्यांनी मागण्याचे लिंक म्हाका मेळ्ळें देवाची उतर वाचता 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 आसतना आयकत आसतना म्हजी काळजां मना परिवर्तन जाली ब्रदर हांवें तेचेर चूक मागली हांवें बक्षिलें मात्र न्ही म्हाका पयशे जीव आसना नाका म्हणलें बट तिचें काळीज मस्त दुखलें मस्त रडाय लागली ती देवान म्हाका ही परिस्थिती दिला जाल्यार निवडना देव म्हाका सोन घालचो ना हांव तुजे पयशे हांवें सांगलें बिलकूल नाका जायते दुखेस्त जाला ब्रदर हांव आजुनूय म्हज्या मतीन गिल्ट आसा कित्याक हांवें कित्याक उलयलां कित्याक तशें म्हणलें हांवें दिल्ल्या मातसो उडास परतून परतून काडलो दिता नाकास म्हणलें घरचे केनांतल्या वेळार परतून हांवें उडास काडला आमी मनशां म्हज्या मोगाचें न्हू देव तशें न्ही आपल्या पुताक धाडलो ह्या संवसाराक ताच्या बोबा घेवन अमोलीक रक्ता द्वारे म्हाका आनी तुका त्या जेजून मोलाक घेतलें कित्याक आमी अस्कस जावन आसल्या वेळार कावचून कंगाल जावन सकयल पडल्या वेळार बापान आपल्या पुत्र जेजू क्रिस्ता धाडले देवसराच्या गुलामपणान देवसर अधिकार चलोवन सास्ती मरणांत भितर सरता आसतना आपल्या पुत्र जेजू क्रिस्तांक हे संवसार दान तुका आनी म्हाका तो जेजून बाच्या दिला तुका आनी म्हाका तो जेजू सोडयला सगळ्या पातकांत पातकाच्या वाटेत हांव तो विस्वासी तो काकुळटा तो दयाळ जावन आसा त्या खातीर सर्वेस्पर तुका आज राखतालो केदळा ताचेर नादार लाय ताचेर विस्वास दवर हो मंगळारचो दीस तुजे बेसांव आसूं आशिर्वाद आसूं आनी कृपेस जावन परतून तूं उजवाड जातले हर एकल्या मुखार एक घडी आमचे दोळे धांपया ह्या गायना द्वारे आमी सुमी अर्घ्य दिता आसतना
आमची काळजां मनां आमची जिबी त्या सुमेच्या तर समर्पित करया ताची वर्ती सगळं आमच्या कुडीचे विश्व म्हणून देवळा आणि त्या सुमे अर्घ दिता आसतना गायनाद्वारे सुम्या काळजां अर्घ दिता आसतना ताची दैवीक सगत आज आमचे दिवन दी आयचो दीस आमचो नंदन जाल्लो पवित्र जालो आशिर्वादीत जाल्लो जावं दी हांगा अशी एक टेस्टमनी आयकत आसतना म्हज्या मोगाच्यान ह्या भयणीची टेस्टमनी आमी आयकुया पण अपूर्वाची टेस्टमनी जावन आसा की ह्या भयणीची टेस्टमनी भयण सोनिया लोबो चिकमंगळूर हांव पर 2 दीस कन्वेन्शनांत थंय आसलो ताणें दिल्ली टेस्टमनी भयण सोनिया लोबो ताच्या पुताचे खोंकली कितले वर्सां कितले तेंपांतून आसली कठीण खोंकली कशें जिजून ताच्या पुता हात लायलो मात्र न्ही कशें तिच्या भितर आसली पिडा जिजून बरी केली ती भयण ह्या सुद्दां टेस्टमनी दिवन आसा गायनाद्वारे अर्घ दिवन हे टेस्टमनी आमी आयकुया आनी सोम्याक अर्घ दिवया ताका स्तुती करया आनी ताका वाखणया ह्या भयणीच्या जिवितान केल्ल्या अद्भुत अजापा खातीर त्या सोम्याक आमी अर्घ दिवया अर्घ दिता तुका सोमिया सगळ्या म्हज्या काळजान ती वाशी मोन म्हजे उपकार तुजो वाडून भरला व्हडा आनंदान अर्घ दिता तुका सोमिया सगळ्या म्हज्या काळजान तीन वाशी मोन म्हजे उपकार तुजो वाडून भरला व्हडा आनंदान अर्घ दिता तुका सोमिया सगळ्या म्हज्या काळजान रूपान तुझ्या म्हाका रुपीत केलाय देखून अर्घ तुका सोमिया मोगान म्हज्या तुझी जिवीत भलाय देखून अर्घ तुका सोमिया अर्घ दिता तुका सोमिया सगळ्या म्हज्या काळजान तीन वाशी मोन म्हजे उपकार तुजो वाडून भरला व्हडा आनंदान अर्घ दिता तुका सोमिया सगळ्या म्हज्या काळजान सर्गी दरबार साडून संवसाराक आयलोय देखून अर्घ तुका सोमिया खुर्सार मोडून आमची सोडवण केली देखून अर्घ तुका सोमिया अर्घ दिता तुका सोमिया सगळ्या म्हज्या काळजान तीन वाशी मोन म्हजे उपकार तुजो वाडून भरला व्हडा आनंदान अर्घ दिता तुका सोमिया सगळ्या म्हज्या काळजान म्हजें नांव सोनिया लोबो म्हूण आमी फाटल्या 5 वर्सां हांव चिकमंगळूर वस्ती करना आसा आज हांव म्हज्या पुताच्या भलायके विशयांत साक्ष दिवंक आशेता म्हज्या पुताक 5 वर्सां जालीं आनी ताका फाटल्या जुनांतावन 2022 जुनांतावन केदाळाई शेळ जावची आनी कॉफ बारीक कोंकली मस्तू कोंकली म्हळ्यार 2-3 मिनटां कोंकली काडटलो दोळ्यान पुरा दुकां भरतली आनी थोडे फावटी वॉमीट करतलो खालें खेल्यार डॉक्टरा कडेन दाखयलें एंटीबायोटीक डोस दिले लंग्स पुरा क्लियर आसा पूण अप्पर रेस्पिरेटरी ट्रॅक इन्फेक्शन म्हूण ते सांगता मस्तू व्हडल्यान कोंकली काडची मस्तू प्रायस्तांनी कोंकली काडल्या बरी ल्हान भुरगो मस्तू कोंकली काडटा सगळे बॉडी ताजी हलतेली मागीर इल्ल्या दिसांनी गुण जातले पडटलें विदीन 1 or 2 वीक ताका तशेंच जातलें पुरा वखदां दिली एंटीबायोटिक्स जाले आमकां ते यूज टू जाले ताजी कोंकली ओन्ली डॉक्टर म्हणलो विथ एज इट विल गेट क्युअर्ड अशें आसतना पोर डिसेंबराची 30 आनी 1 तारीखेर
लास्ट 2020 11 दीस म्हाका नोव्हेंबरांत एक मलगडे मनशी म्हज्या वळखीची मॅम आसा तिणें म्हाका ब्रदर प्रकाशाच्या मागण्याच्या यूट्यूबाच्या विशयान सांगलें आनी हांव नोव्हेंबरांत मागणें एस्पेशली 3 वरांचें मागणें आनी दैवीक काकुळचो तेर्स हांव सांगतली कॉलेजींत पुरो जावन आयल्यार मागीर रातीं पळयतली तशें जावन ऑन 31 हॉलिडे आसले 3 वरांचें मागणें करतना म्हजो चेरको TV पळोवन आसलो आनी हांव मागणें करनासली ते दडा काकुळचो तेर्सो 11 मिस तेर सांगता आसतना म्हज्या चेरक्यान खोंकली काडूंक सुरू केली आनी म्हाका मस्त डिस्टर्ब जालें ते दडा हांवें मागलें की तितलो म्हणसर हांवें ते म्हज्या चेरकेचे खोंकले खातीर टू बी फ्रँक मागोवना कित्याक म्हळ्यार डॉक्टरान आमकां सांगलें इट वील गो क्योर विथ द एज आमकां डॉक्टरान सांगलें पातयेणी असो म्हूण सांगलें न्ही तशेंच जाल्यार हांव मागोवन येतली पूण त्या घडये तो मे बी दुसरी बीड आमी तेर्साची म्हणटा आसतना हांवें मागलें आनी काल मागलें म्हळ्यार म्हज्या पुताची खोंकली देवा गूण कर आनी परमासच्या ह्या पवित्र आत्म्याच्या महोत्सवान हांव साक्ष दिता म्हूण मागलें ते 10 बीट एंड जावचे भितर तेजी खोंकली कंप्लीट गूण जाली आनी ऑलमोस्ट 4 days जाले तो ताका खोंकलीच ना फूल कंप्लीट गूण जाल्या आनी तो आतां वॉटरमेलन खाता खाले पुरो खाता पूण देवान ताका गूण केला तितलेंच न्ही हांव गुरुवारासून म्हाका जेस्टेशनल डायबिटीज आसलें सो एवरी 2 weeks शुगर टेस्ट करूंक आसली आनी 3 पोटी हांवें टेस्ट करतना म्हजे रिपोर्ट्स नॉर्मल आयल्यात तशें जावन देवाक काळजांत हांव अर्गां दिता आनी देवाची काकूळट सगळ्या संवसाराक ऑनलायन मुखार पासारच्या ब्रदर प्रकाश आनी ताज्या टिमाक देवाची विंसनार आशिर्वादां मागता थँक्यू 5 बसोन्यो आमी जाण एकली सांगाताळ उत्सार्याने म्हणया लेविटिकल चॅप्टर 26 verse 9 हांव तुमचेर म्हजी कृपाळ दिश्ट घालतलो हांव तुमकां फळां बरीत करतलो साम चॅप्टर 50 verse 15 अकंतच्या दिसा म्हाका उलो मार तेन्ना हांव तुका निवारतलो आनी तूं म्हाका मान दितलोय साम चॅप्टर 34 verse 80 दय सडल्यांक सर्वेस्पर लागीं आसा खतीन बुड्डल्यांक निवारता साम चॅप्टर 146 verse 8 सर्वेस्पर कुरड्यांचे दोळे उगडता भागवल्ल्यांक नीट करता सर्वेस्पर नितीवंत असो मोग करता डिट्रोनॉमी चॅप्टर 3 verse 22 तांकां भिया नाकात कित्याक सर्वेस्पर तुमचो देवच तुमचे पसून झुजतालो आवळा परतून दोन टेस्टमनी आयकुया तसो आमी अर्घ दिवया Praise the Lord. I'm calling from Muscat. We watch this program every day, morning and afternoon. I would like to give this testimony about my husband. At night before going to sleep, my husband put his phone for charging. Next morning, he found his mobile was not working. Immediately, he rushed to the neighbor to show the mobile. He said all apps are there, only WhatsApp is deleted. It was very shocking for us because the WhatsApp was holding all the important messages to be produced in the labor court. We did not give up our hopes. I remember Brother Prakash saying, "For nothing will be impossible with God." So we claimed Luke 1:37 and Jeremiah 32:27. We watched Brother Prakash program in the morning and we went to the mobile shop. There he asked his mobile ID, which my husband forgot. Then again I called upon the Holy Spirit to reveal to him, and then the Holy Spirit revealed to him the exact email ID and the password. Thanks to God, the WhatsApp was open, but he said we couldn't get all the messages. Again, we did not give up our hope. We started again claiming nothing will be impossible to our God. To our surprise, by the time we reached home, we started getting all the important messages which have to be produced in the court. All praise and thanks to Almighty God. Thanks Brother Prakash and the entire team for the wonderful program. Also words which strengthen us day by day. Thank you Brother Prakash and the entire team. God bless you and your ministry. Praise the Lord. I am calling from Mumbai and would like to give testimony of my mother. She is a paralyzed patient and her creatinine level raised to 3.5 and doctor suggested me for sonography. In her sonography, it showed that both her kidneys are not functioning properly and also her urine post-void residue was high, due to which doctor suggested us
to put for her cathedral pipe. I sent a petition to Divine Mercy Group and I received a word of God, Psalm 9:9 and 27:1. Me and my family continuously repeated the word of God, and again we did her repeat sonography in other hospital, and now her sonography report showed that her urine post-white residue is normal and only one kidney is not functioning properly. I thank and praise God for this miracle in my mother's life. My second testimony is of my daughter. My daughter was in depression from last 1.5 years. But now, after attending the retreat of Divine Mercy Group and regularly attending the prayer service on Thursdays, she is better now. I thank my God and Divine Mercy Group team for praying for my daughter and my mother. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Alleluia. Alleluia. Mark chapter 1 verse 22 आम्ही जण एकले वाचया आम्ही पळया ताचे शिकवणेक लोक विस्मीत जालो कित्याक अधिकार असल्या मनशा बरी तो तांकां शिकयतलो शास्त्रां बरी तो शिकयनातलो. वर्स 23 तांच्या सिनोगोगांत देवसार लागलो एक मनीस आसलो. तांच्या सिनोगोगांत देवसार लागलो एक मनीस आसलोलो. जेजू पळयत आसताना बोब मारली. जेजू पळयत आसताना बोब मारली. तांच्या सिनोगोगांत एक देवसार लागलोलो एक व्यक्ती आसलो. जेजू क्रिस्ता सडवंदरा पळयल्या वेळार ताणें किरकटे म्हण बोब मारूंक सुरू केलें. नजरेच्या जेजू तूं आमचे खबरेक कित्याक आयला. नासरांतले जेजू कित्याक तूं आमच्या खबरेक आयले. देवसा हर एक घडी जेजू वळखत आसा. जेजूची कामां ते कळीत आसा. जेजू आयला म्हज्या सगळ्या कर्तुबाक नाश करूं म्हणून. त्या खातीर हर एक संवसाराचेर जेजून मात्र जैत वेला. मुखार वाचया. आमकां नाश करूंक आयलाय कितें. आमकां नाश करूंक आयले. देवसारची कर्तुबा जेजू मात्र नाश करता म्हज्या मोगाचेर. जेजूच्या पांय तळा पडोवंक जाय देवसरान शिवाय मनशाचे अधिकार चलोवंक ताका हक्क ना. मुखार वाचया. तूं कोण म्हण हांव जाणा. तूं कोण म्हण हांव जाणा. देवसर म्हणटा तूं कोण म्हण हांव जाणा. कित्याक तूं आयले म्हण म्हाका कळीत आसा. म्हजीच कामां नाश करूंक तूं आयलाय म्हाका कळीत आसा. तूं कोण म्हण हांव जाणा. हांव जाणा. हांव जाणा. मुखार तूं देवाचो पवित्र जण. तूं देवाचो पवित्र जण. तूं देवाचो भाग्यवंत जावन आसाय. तूं सडवंदा जावं जाय. तूं जीव मनशा कुळाच्या सडवणे खातीर मनशा कुळाच्या तारणा खातीर मनशा कुळाच्या बाचोवे खातीर तूं आयलाय. तूं आयलाय. देवसार म्हणटा तूं देवाचो पवित्र म्हण हांव जाणा. पूण जेजून ताका बेश्टावन म्हळें. पण जेजून ताका बेश्टावन म्हळें तोंड धांव आनी ह्या मनशांतान भायर सर. तूं तोंड धांव ह्या मनशांतान भायर सर. एकच उतरान देवसार ताका सोन गेलो. म्हज्या मोगाचें न्हू आयकत आसतना एक वळी आपुरबायेन आमच्या काळजाक लागता. ते जावन आसा देवसर म्हणटा की तूं देवाचो पवित्र जण म्हण म्हाका कळीत आसा. पळया तो देवसरान ताका पळया म्हणटा. पण जेजून वर्स 24 पळया. वर्स 24 नासरांतले जेजू तूं आमच्या खबरेक कित्याक आयले. आमकां नाश करूंक आयलाय कितें. तूं कोण म्हण हांव जाणा. फर्स्ट पॉयंट तूं कोण म्हण हांव जाणा. देवसार जेजू कोण म्हण कळीत आसले. म्हज्या मोगाच्या न्हू देवसराची कामां आमच्या जिवितान आदलोन घालची. आमी देवसराची कामां वळखोंक जाय. पळया उतार म्हणटा की आमकां 1 जॉन चॅप्टर 3 वर्स 8. 1 जॉन चॅप्टर 3 वर्स 8 कडे वाचया आमी. जो कोण पाता करता तो देवसाराचो. कित्याक देवसार सुरवेरतान पातकी. मुखार देवसाराची कामां नाश करूंक. देवसाराची कामां नाश करूं म्हण देवाचो पूत आयला. देवाचो पूत जेजू क्रिस्त आयला. देवाचो पूत जेजू क्रिस्त आयला. देवसाराची कामां नाश करूंक जेजू आयल्लो. देवसार म्हणटा की तूं कोण म्हण हांव जाणा. तर आज आमी देवसराची कामां जाणा जावंक जाय. एक लिंब्यान हे वस्तून ह्या तगडान ह्या आनी कित्यान आज देवसर आमच्या जैत करूंक जायना. कित्याक जेजू आयला देवसराची कामां नाश करूंक. कितल्या फावटी म्हणटात थोडी फावटी आमच्या मोगाचें न्हू आमी इतले मागता आमच्या घरांत उदरगती म्हणून. कोणेंय सांगला जागो विकीचें म्हणला. कोणेंय सांगला ती बुन्या सामाना म्हणला. कोणेंय सांगला तो जागो सामाना म्हणला. सर्ग आनी संवसार ताणें रचला. देवसराची कामां नाश करची म्हणून जेजू आयलो. जोशुआ 1:3 तूं
तूं ज्या भुंयचेर उबें रावतय ती भुंय आशिर्वादी जाल्ली जातली. देवसरची कामां, राग, द्वेष, मोसोर, गर्व, हंकार हे सगळे बेबदेपण, अनिस्कळपण, पसडपण, दुस्मानकाय, वर्सां वर्सां कोर्ट केस, ल्हानशे वस्तू खातीर झगडे झूज हे सगळी सवयो नाश करची आनी पवित्र रास बांदून सर्गेची दायची दारां, सर्गेची गिरेस्तकाय आमी अनुभव करची म्हणून ही देवाची मंडळ त्या खातीर जेजू क्रिस्त आयिल्ल्या वेळार देवसा क्लियरली म्हणटा हांव तुका वळखता. जर देवसा जेजूक वळखता जाल्यार आमी पूर्ण रितीन त्या सुम्या संगत रावंक जाय. आसता ताच्या कर्तुबाक, ताच्या करण्याक आमी पाठ करया. कित्याक आमच्या मुखार जेजू म्हजो आनी तुजो सडवंतार. तो म्हजो आनी तुजो जीव देतर तो आयला म्हाका आनी तुका सोडोवंक. तो आयला गरीब कायतान तुका आनी म्हाका उदरगती पावोवंक. तो आयला पातका सांकळांत सुटका जोड दिवंक. तो आयला दुस्मान कायता म्हाका तुका निवारूंक. तो आयला तुज्या आनी म्हज्या भुरग्यांक उदरगती पावोवंक. आज त्या सुम्याला कितें असाध्य आसा की लूक 1:37 एक घडी आत्मीक दृश्टीन त्या जेजूचे दिश्ट कांचया. आत्मीक दृश्टीन म्हज्या मोगाचेर त्या एवकरिस्तांत दिश्ट कांचया. ताच्या गुंड मोगाचो अनुभव करा. ह्या संवसाराचे कांयच न्हय म्हण भोगता उरले. कित्याक तो मोगस जावन आसा. पुता तुजें नांव पळय, पळय तुजें नांव. हांव केदाळा मी तुका सोडटा गे, हांव केदाळा मी तुका सांगता गे. जावं फुरू आज तात्कालीक कश्टांत तूं आसय, ये भायर म्हजे लागीं ये म्हजेर ये बस. हांव तूं बसाबास करया, हांव तूं बसाबास करया. हांव तुका सोडचें तसलो न्हय. दोळे आमचे धांपया. एक घडी जाता जाता हात उक्ते दवर. मग गाळ इश्टा जेजू लागीं उलय. जो कोण ताका सत म्हणटा तो केदीच नाश जावचो ना. जो कोण ताका सत म्हणटा तो केदीच कश्टाक सांपडचो ना. देवसाची कर्तुबां आनी तेची कामां नाश करचे म्हणूनच जेजू क्रिस्त ह्या संवसारांत आयलो. आनी तुका आनी म्हाका शांती, समाधान, कुशालकाय, बरेपण फावो करीचे म्हूण जेजू ह्या संवसारांत आयलो. ताच्या अगणीत मोगा ते एक जावया. मोगाळ इश्टा जेजू, आयचो दीस आमी तुज्या मुखार उबारता. कितल्या लोकांनी आमचेले माग म्हणला. कोणाक कॅन्सर आसा, आज कोणाक किमोक दिवंक आसा, कोणाचे पैण जावन आसा, आज कोणी इंटरव्यू येते आसा, कोणाक काम ना, पयशाच्या समस्यान आसा, रिणांत आसात, अडकळे असमद इरारेन आसात, गांवचीनी भिरांत आज हर एकल्याचे भितर रिगला. आज कितले वाटिकाचे प्रॉब्लेम आसात, हाय ब्लड प्रेशर, हाय डायबिटीज आसात, सगळे उठोवंक जायना, कठीण आंग पांग दुखते आसा, इवन तकले हँग जाते आसा. जेजू आज कितले निराश आसात, बेसरान आसात. सोम्या आज तुज्या भुरग्यांची काकूत कर. आमी अस्क सोम्या लायनीन आसली, आमी जणकली आज तुका उलो मारता आसा. आज कोणें बरें काम हाता घालूंक वेते आसा. जेजू आज कोणाचो बिजनेस आसा, आज कोणाचे आज बरें कामाक वेते आसा, कोणाचे आज प्रोग्राम आसा, हे सगळें हांव तुज्या मुखार उबारता. हर एक कार्याचेर तुजें आशिर्वादीत करचें. तुज्या भुरग्यांचे दैवी सगळं देवय सुम्या तुजें रक्तान नितळ कर. खंयचे उणेपण, अडकळ्यो, इराराय, बेजाराय, अस्कत, कोणी आयसीयूत आसा, वेंटिलेटर आसा, मणचे तणेर आसा, लास्ट स्टेजीर आसा, ह्या तुज्या भुरग्यांचे दाय दाखय. सुम्या आयचो दीस तुज्या भुरग्याचो नंदन जाल्लो जावन दी. सुम्या देवसरची कामां पयस करच्या, देवसरचे नाश करचे ह्या संवसार तूं आयलाय. सोम्या देवसरची खंयची कुतांत्रां, ताची उण्यापण, ताची अडकळ्यो, ताची खंयचीच संवयो आमकां कोणाकी हात लायना जावच्या. तुज्या अमोलीक रक्ताचें संरक्षण ह्या वेळार मागून घेता आसतना आयचो दीस तुज्या भुरग्याचो नंदन जाल्लो जावं दी. तुका अर्गा सुम्या, तुका वाकणटा सुम्या, तुका स्तुती करता सुम्या, तुका होगळसिता सुम्या. कित्याक आमचें जिवीत आसून चलोवन व्हरताय आनी तुज्या कृपेन तूं आमकां भरताय म्हणून आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें आज तुमचो दीस आशिर्वाद असो, बेसाव असो आनी कृपेन भरलेलो जावं दी. तशेंच ह्या ब्रेस्तरा विशेष आराधना इन्नर हिलींग डेलिव्हरन्स सर्वीस आसता. इन्नर हिलींग मागणें ते जाता जाल्यार फास्टींग करया. थोड्या फाटी भिरांत, कावचणी, वर्साची पिडा बरीच जायना.
जांफ्रो एक टायप टेंशन नाका जाल्ले पुरो आमच्या मुतींत आसचे त्या खातीर ह्या ब्रेस्तारा विशेष आराधना आसतले 7:30 मिसाकत जॉईन जाया 7 to 9:15 विशेष इनर हिलिंग डिलिव्हरन्स सर्वीस त्या खातीर एकामेकाक सांगा कोंकणी ट्रान्सलेट इंग्लीश शुक्रार आनी शेनवार 13 आनी 14 तारखेर म्हज्या डिवायन कॉल रिट्रीट सेंटर मुल्की ते 2 दिसाचे ओपन कन्वेन्शन म्हणजे मगचे न्हू 2 दिसाची रिट्रीट आसतली रावोंक ट्राय करा जाता जाल्यार रुमां आसा जायती फादर अब्राहमाक फादर अनिलाक इवन कॉन्टेक्ट करियत तुमी तांकां येवन रावा पिडेस खातीर विशेष मागणे भुरग्यां खातीर शेनवार दनपारां विशेष आनी भुरग्यां आनी तरणाट्या विशेष मागणे आसतले येया स्टुडंट्स तुमी येया आनी तुमच्या वर्साचो पयलो हप्तो पयलो म्हयनो आशिल्लो सगळे वर्स देव तुमकां बेसांवांनी आनी कृपेनी भरोवन दी तशेंच जोगेश्वरी जनवरी 15 तारखेर जोगेश इन्फंट जीजस चर्च सांजेर 5 to 5:30 प्रेज एंड वर्शीप 5:30 to मीस कोंकणी मीस मागीर विशेष आराधन हरे पिडेस्तां भुरग्यांक तरणाट्यांक विशेष मागणे येया आनी सोमेचे दैवीक सकत आमी जाणेकले अनुभव करया म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या दिसांनी आमच्या खातीर विशेष रितीन मागा आमचे कंटिन्यू ह्या दिसांनी टील एप्रील म्हणसर जायते प्रोग्राम आसात तुमच्या मागणे आमकां गरज बरी भलायके खातीर आनी तोच जेजू आमकां राखून व्हरूं दी सोम्याचे दैवी कृपेन भुरग्यां हर एक 3 to 4 हर एक टायमार इवन दनपारां जायना जाल्यार रातीक म्हणी ह्या मागण्या तुवें भाग घेया सोम्याची काकूत आमी सांगातना मागून घेवया आमेन परतच्या टेस्टिमनी आमी आयकुया प्रेज द लॉर्ड थँक यू जीसस हांव ट्रेजा आमकां मेळिल्ल्या उपकाराक साक्ष दिवन देवाक अर्घ दिता म्हजी आवय बापूयक नवें घर बांदूंक आशिल्ली देखून 2021 डिसेंबर घराक बुन्याद घाली त्या वेळार ब्रदर प्रकाशा पिटिशन घालें तांणी आमकां देवाचें उतर दिल्लें फिलिपीन 4:19 आनी द्वितीय 15:6 आमी ती उतरां सदांच रिपीट करते आशिल्ल्या आनी मागते आशिल्ल्या ह्या डिसेंबर 26 आमच्या नव्या घराचें उक्तावण जालें हे देवड उपकार केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांत अर्घ दिता आनी आमचे खातीर मागिल्ल्या ह्या जागाचो ब्रदर प्रकाश आनी टिमाक हांव काळजांत देव बरें करूं म्हणटा थँक यू जीजस प्रेज यू जीजस लव यू जीजस प्रेज द लॉर्ड हांव कोडयाळटां हांव म्हज्या मम्मीची साक्ष दिवंक आशेता म्हजी मम्मी फाटल्या 12 दिसांत हुशार नातिल्ली आनी मस्तपुटी पांय निसरून पडते आशिल्ली तशें आमी ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घालें आनी आमकां ताणें वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी आमी तें सदांच रिपीट करनाशिल्लें हांव आनी आतां ती मस्त बरी जाल्या देखून धन्य देवाक आमी अर्घ दिता हांव आनी आमची दुसरी टेस्टिमनी जावन आसा म्हज्या भावाचें मस्त लोन आशिल्लें आनी आमी सदांच मागतलें हांव आमकां तें लोन फारीक करूंक वाट दाखय देवा म्हणून आनी आतां ते लोन आमकां फारीक करूंक मस्त वाटो मेळ्ळ्यात आनी आमचें लोन ऑलमोस्ट क्लियर जावन आयलां आनी आमी मागिल्लें हर एक की आमकां मेळनूच आसा देखून धन्य देवाक हांव काळजांत अर्घ दिता आनी ब्रदर प्रकाश आनी टीम आनी आमच्या खातीर मागिल्ल्या सर्वांक आमी देव बरें करूं म्हणटा हांव प्रेज द लॉर्ड देवान म्हज्या जिवितान केल्ल्या बऱ्यापणाची साक्ष दिवंक हांव आशेतां म्हाका फाटल्या 12 वर्सां जावन कठीण गुमठी दूख हात दूख आशिल्ली आनी हांवें ब्रदर प्रकाशाच्या टिमाक पिटिशन घालें आनी तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें ते वर्ड ऑफ गॉड हांव सदांच रिपीट करन आसली आनी 12 वर्सां जावन घेवन जायनातली म्हजी गुमटी दूख आनी हाताची दूख आतां ह्या मागण्याद्वारे हांव संपूर्ण बरेपण जावन घेतलां आनी हांवें मागिल्ले सबार उपकार म्हज्या जिवितान मेळ्ळ्यात देखून हांव धन्य देवाक काळजांत अर्घ दितां आनी म्हज्या पासून मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाशाच्या टिमाक आनी सगळ्यांकी हांव देव बरें करूं म्हणटा Hallelujah, praise the Lord. I'm Rita from Goa. First of all, please forgive me for delaying my testimony. The first testimony is about my sister who had dengue. Her platelet was very less. By giving the word of God, she became all right and she came home safely. Second testimony is about my late sister-in-law. Her sister-in-law, she became serious. She got left side paralyzed.
stroke multi clots on her brain and kidney stone. By giving her word of God, now she is fine. Third testimony is about my brother-in-law's wife. She was 9 months pregnant. By giving her word of God, on 15th September, she delivered a baby girl. Fourth testimony is about my son. He was not feeling well. In spite of giving the medicines, his cold and cough was not getting well. By reading a word of God, he is not having at all cold and cough. Fifth testimony is about my father. Anything little spicy he eats. He was not feeling well. By reading the word of God, now he is fine and he can eat spicy food. Thank you, God, for everything you has done in our life. Thank you, Lord. Alleluia. Alleluia.